एक मिनिट सांग. आणि हांवें वोटींग केलें लोकसभेच्या हाका आनी आतां हांव जालें. ओके. एज किती तुमची? 75. सर फाटल्या वर्सां जितले फावटी तुमी वोट केला तेतून आनी ह्या वर्साच्या हितून तुमकां कितें अशें डेवलपमेंट जावचें अशें दिसता? बरें जावचें आनी न्हू ह्या फावटी मातशें बरें सिस्टमॅटीक पयलीं इलेक्शनाचें हें बरें आसा. एक सुविधा बरी केली. सुविधा बरी केली. आनी एजेड मनशांक बेगीन पयलीं जालें. ओके. एक प्रतिनिधी कसो आसचो असो दिसता तुमकां? बरो आसलो. कितें नवो अश्यो इम्प्लिमेंट जावच्यो अशें दिसता येणाऱ्या काळात? पण आतां इम्प्लिमेंट आज इलेक्शनाचो दीस आसा म्हणून आज सगळें फायनल जातलें. आतां उलोवन कांयच अर्थ ना. सगळें 4 तारखेक तुमकां समजतलें. सो सगळ्यांनी भायर सरून वोट करचे. सगळ्यांनी कमीत कमी 99% वोटींग जावंक जाय आज. सर तुमचें नांव कितें म्हणलें? केशव नाटेकर. मॅडम तुमचे? उज्ज्वला नाटेकर. ओके, थँक्यू. Tre, tu kita dia. तुम्ही आज वोट कास्ट केले त्याबद्दल सांगा. वोट आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तो सगळ्यांनी तो करपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या नागरिकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी आपलो हो जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा रायट टू वोट हो एक्सरसायज करचो आनी मोठ्या संख्येन तांणी भायर सरचें. आज हो लोकशाहीचो एक उत्सव आसा आनी हातूंत मोठ्या संख्येन ताणें सहभागी जावचें. सो कितें हें आसा फाटले 5 टर्म जे प्रेम आनी जो सपोर्ट सगळ्या लोकांनी दिल्लो आसा तोवूय ह्या सगळ्या टर्माक सुद्दां मेळटलो हातूंत मात्तूय दुबाव ना. कारण ज्या तरेन आज सकाळच्यान वोटींग चालू जालां लोक कंटिन्युअसली लोकांचे फोन येत आसात. लोक ज्या जाग्यार मेळटा थंय आमकां बऱ्या तरेन रिपोर्ट आमकां मेळटा आनी लोकांनी भरभरून प्रतिसाद लोकांचें प्रेम हें ह्या मतदानाच्या माध्यमांतल्यान व्यक्त जाता. लोकांक विनंती करता पयलीं म्हणल्यार आपलो वोट जो आसा तो वेस्ट करचो न्ही. आज जरी सुटी आसली जाल्यार मतदान करपाक तांणी सगळ्यांनी येवचें. कारण वोट मतदान हें तुमकां संविधानान तुमचो रायट म्हणून दिल्लो आसा. हो तुमी एक्सरसायज करचो. फाटले 5 टर्म जशें तुमचें प्रेम मान्य श्रीपाद नायक हांकां मेळ्ळा, तुमचो सपोर्ट मेळ्ळा, तसोच ह्या सगळ्या टर्माक सुद्दां तुमी दिवचो आनी नक्कीच दितले हातूंत मात्तूय दुबाव ना.
काढलंय कोण सेल्फी बी कोण काढे ना हा ना रे कितें सांगू सोदता सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज आमच्या पेडणेचे जनतेक सगळ्यांक आव्हान करता की सगळ्यांनी भायर सरपाची खूब गरज आसा. कित्याक आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज वोटींग डे आनी आयज हांगासर आमच्या धारगळेन आमी ऑलरेडी आमच्या फॅमिलीक घेवन आयज आमी वोटींग केल्लें आसा. आनी तुमकां खबर आसा कित्याक जो आयज लिडर म्हणजे 10 वर्सां काम करता तो आमकां सगळ्यांक परत तो लिडर जावं. ताका लागून जनतेन सगळ्यांक भायर सरात हे आमच्या BJP सरकाराक परत वोटींग करून परत ताका निवडून हाडपाची खूब गरज आसा.